नमस्कार, हांव राजदीप नायक, एक नाट्य कलाकार. ही अपील आसा, ही कळवणी आसा, ही एक विनंती आसा आमच्या गोंयांतल्या सगळ्या कलाकारां खातीर. जावं तो नाट्य कलाकार, जावं भजनी कलाकार, संगीत कलाकार, चित्रकला, कसलोय कलाकार आसूं. आनी हो विशय आसा कला अकादमी संबंधान. ज्या कलाकारांक दिसता की कला अकादमी आपल्या लायफान कला अकादमीचो जर वांटो आसत जाल्यार त्या कला अकादमी खातीर हो व्हिडिओ. फाटल्या दिसांनी हांवें एक व्हिडिओ लोकां मुखार वचून विचारिल्लें की कला अकादमीची सद्याची दशा जाल्या, कारण कला अकादमी रिनोव्हेशनाक काडली आनी परती जेन्ना सुरवात केली तेन्ना तिची जी दशा जाल्या पळय ती आपली आवय बरी आशिल्ली, तिका कोणे तरी हॉस्पिटलांत व्हेल्ली आनी परती हॉस्पिटलांत हाडून तिका खाटीर मरणा खातीर उडयल्या, दुयेंत उडयल्या, अशे तरेन अवस्था केल्या आमच्या कला अकादमीची. आता ही कला अकादमी तुम्ही सगळ्या कलाकारांनी मुद्रत एक फावट येवन पळोवची, कारण आम्ही कितले जरी सांगले आसत जाल्यार तुमच्या दोळ्यांनी पळयले शिवाय ते खरें न्ही. त्या खातीर हांवें एक प्रयत्न केल्लो. हांवें एका कला अकादमीक अपील केल्ली, त्या शिवाय एक पत्र दिल्लें की बाबा ह्यो गजाली सारक्यो ना. पूण आयज मेरेन त्या पत्राची कसलेच तरेचें उत्तर म्हाका मेळना. हांवें अपील केल्या उपरांत किंवा हांवें निवेदन दिल्या उपरांत कांय कलाकार आमी एकठांय येयले आनी आमी अशें ठरयलां की येता ते 17 तारखेक 16 जुनाक आमच्या चार्ल्स कुरिया बाबाचे डेथ एनिवर्सरी आसा आनी 18 तारखेक 18 जुनाक क्रांती दिन आसा. ताच्या पूर्व संदर्भ म्हणजे 17 तारखेक ज्या दिसा ईद आसा, हॉलिडे आसा, त्या दिसा आमच्या सारखे कांय कलाकार जे लायक माइंडेड आसा, जांकां कला अकादमी आपली आवयशी दिसता आनी कला अकादमी खातीर कितें तरी करीन दिसता, उलयन दिसता, त्या सगळ्या कलाकारांक कडेन आमी विनंती करता की येता ते 17 तारखेक 4 वरांचेर श्रमशक्ती भवन हांगा गुजाचें ऑफिस आसा 6th फ्लोराचेर, थंय तुमी मुजरत येवचें आनी जे कितें तुमकां दिसता तें उलोवचें. बरें केलां कला अकादमीन जाल्यार बरें उलोवचें. जर आमी कला अकादमी कडच्यान कितें अपेक्षा करता आसत जाल्यार आमची अपेक्षा कलाकारांची त्या लोकां मेरेन पावची, त्या सरकारा मेरेन पावची. हें आंदोलन न्ही, एक असलो मोर्चा न्ही, पूण एक सादें डिस्कशन कलाकारांचें. आमी कला अकादमी सारकी करपा खातीर किंवा कला अकादमी आसा तशी उरपा खातीर आमी कितें करुया हाजेर आमचो किशोर नायक गांवकार हाणें एक व्हिडिओ केल्लो. ताज्या उपरांत हांव तुमकां अपील करता की आमी सगळे कलाकार एकी कडेन येवन ठरवया. आमी हय हय करून आंदोलनां करून तोडफोड करून कांय अर्थ ना, पूण आमी कलाकार येवन कशा पद्दतीन ह्या सरकाराक किंवा जी परिस्थिती आसा, कारण सरकार एकामेकाचेर धुकलीत आसा आनी अशे तरेन कला अकादमीची सामकी बिकट अवस्था आसा. त्या अवस्थेंतल्यान आमी कला अकादमीन भायर काडुया जाल्यार आमी सगळे कलाकार सगळे हेवे दावे सोडून एकठांय येवया आनी कितें करपाचें तें ठरवया. तुमकां विनंती करता येता ते 17 तारखेक श्रमशक्ती भवन पाट्यार हांगासर 6th फ्लोराचेर गुज ऑफिसान आमी कलाकारांची एक मिटींग आपयल्या. सगळ्या कलाकारांक कडेन विनंती करता तुमी येवचें आनी ह्या कला अकादमी खातीर आमी कितें तरी करुया हें आमी ठरवया. देव बरें करूं.